लोकांच्या सुरक्षे खातीर तात्काळ धाव घेवपी उजो पालपी दळान 2025 ह्या वर्सा उत्कृश्ट कामगिरी केल्या. उजो अपघात आनी वेगवेगळ्या आणीबाणीच्या वेळार केल्ल्या कारवायेक लागून जायत्या जाणांचो जीव आनी कोट्यांनी मोलाची मालमत्ता वांटोवपाक येस आयला. पळयात पुराय बातमी. फोंड्या म्हालांतल्या उजो पालोवपी दळान 2025 वर्सा उत्कृश्ट काम केलां आनी व्हडा प्रमाणात नागरिकांच्या जिवांची उजो पालोवपी दळाक ह्या वर्सा सुमार 870 आपतकालीन फोन आयले. हातूंतले 168 फोन उज्याच्या घडणुकांच्या फाटभुंयेर आशिल्ले, तर 702 कॉल आपतकालीन बचाव कार्याचेर आशिल्ले. ह्या बचाव कार्या वेळार उजो पालोवपी दळाक 47 मनशांचो जीव वांटोवपाक येस आयले, जाल्यार 60 जाणांक वांटोवपाक शकले ना. तशेंच 96 जनावरांक जीवदान दिले आनी 15 जनावरांचो जीव वांटोवपाक आपेस आयलो. आपतकालीन घडणुकांनी बेगोबेग कारवाय केल्ल्यान सुमार 1,90,40,000 रुपयाची मालमत्ता वांटयली, जाल्यार हेर घडणुकांनी 42,60,500 रुपयाची मालमत्ता वांटोवपाक शकले ना. उजो लागपाच्या घडणुकांनी सुमार 15,99,396 रुपयाचे लुकसाण जाले आनी ह्या घडणुकांचेर बेगोबेग कारवाय केल्ल्यान 52,47,000 रुपयांची मालमत्ता वांटोवपाक उजो पालोवपी दळाक येस मेळ्ळे, अशी म्हायती उजो पालोवपी दळाचो अधिकारी सुशील मोरजकर हांणी दिली. वर्स 2025 हातून फायर डिपार्टमेंटान टोटल फायर कॉल जी अटेंड केली ती 168 आणि टोटल इमर्जन्सी आणि रेस्क्यू कॉल जी अटेंड केली ती 702. ह्या अख्ख्या हातून आमी टोटल लायफ ह्युमन लायफ सेव्ड इज 47, टोटल एनिमल लायफ सेव्ड 96. हातून लायफ लॉस जाल्ले आसा ह्युमन लायफ लॉस 7 नंबर, तशेंच एनिमल लायफ लॉस जाल्ले आसा 15. प्रॉपर्टी आमी जी इमर्जन्सी कॉलान जी आमी सेव केल्ली आसा ती 1,19,43,000 आणि जी प्रॉपर्टी लॉस जाल्ली आसा इमर्जन्सी कॉलान ती 42,96,500. उजो लागून जी प्रॉपर्टी लॉस जाल्ली आसा ती 15,99,396 आणि जी प्रॉपर्टी सेव केल्या उज्यांतल्यान फायर डिपार्टमेंटान पोंडा फायर स्टेशनार ती 52,87,000. टोटल एनिमल सेव आमी 96 एनिमल लायफ आमी सेव केल्ले आसा ह्या वर्सा 2025 फायर डिपार्टमेंटान. खंयचे फोंडा तालुक्यात? पोंडा तालुक्यात. ओके. आणि अशी तुम्ही ती बॉडी जी उदकांतल्यान बुडलेली बीन तितून कितले अशी काडलेली आसा? जी ह्युमन लायफ लॉस जाले टोटल 7 आमी बॉडी काडलेली आसा, जी कोडार म्हण नाजाल्यार आमची शुगर फॅक्टरी फाटल्यान टोटल अशे 7 बॉडी आमी जे उदकान ड्रावनींग केसीस आमी अटेंड केल्ले आसा. ओके. मेजर अशी खंय कितें जाल्लें आसा? मेजर इन्सिडंट्स फोंड्यान तरी आमकां खंय पळोवपाक मेळना, पूण जितली कॉल जाल्यार ती आमी इमिजिएटली पोंडा फायर स्टेशन अटेंड करून ती पालयल्ली आसा. और इमर्जन्सी जे जाग्यार झाडां पडली आसा ती इमिजिएटली क्लियर करून रोड तशीच घरा वयली झाडां आमी क्लियर केल्ली आसा. हे संदर्भात म्हणजे आरपोरा बी जेन्ना जाल्ले अग्निकांड जाल्ले तशी बी अशी परिस्थिती खंय आसा हांगा जावपाची? जावं सोडून तुमी इन्व्हेस्टिगेट बी कितें करतात? बाकी सिलिंडर बी कितें लायल्ले आसा काय ना ते? आमी प्रिकॉशनरी मेजर्स म्हटल्यार आमी ऑलरेडी पोंडा फायर स्टेशनांतल्या गोवान सगळी फायर स्टेशनां जी आमची आमी ऑलरेडी एक अवेरनेस जी आमी करता ती प्रत्येक स्कुलांनी आमी प्रत्येक विकाक एक स्कूल तशेंच आमी विलेज पंचायतीन सगळ्या लोकांक खातीर अवेरनेस प्रोग्राम कंडक्ट करीत आसा. सो हो जो इन्सिडंट जाला तो एक ऑलरेडी कोस्टल लायनीक जाल्लो आसा. सो चान्सीस पोंडा ह्या वाठाराचेर जे शेक्स म्हणटा हर्ट्स म्हणटा कमी प्रकारान हे नासल्या कारणान चान्सीस कमी आसा असो उजो लागपाचो. आनी आमी प्रत्येक जी फोंड्या एरियेन जी आमी NOC येता कितें येता मेजर जे ऑक्युपन्सी आसा तेंचे इन्स्पेक्शन आमचे जे ऑफिसर आसा तांकां हातूंत पावर आसा ते इन्स्पेक्शन करून तांकां जाय ती जी फायर प्रोटेक्शन मेजर्स लागता ती तांकां रिकमेंड करता. ढवळी सारकें स्क्रॅप यार्ड आसा व्हडलो आनी तेणी गेल्ले वर्साक तेणी बरो अग्निकांड जाल्लें, तशी बी परिस्थिती तेवटेन जें आसल्यार तुमी तेंचेर लक्ष दवरिता काय? ती 2023 धवळी जेन्ना स्क्रॅप यार्डाक उजो लागलो तेन्ना आमी ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टराक जितली तेंच्यांनी लिस्ट दिल्ली जी स्क्रॅप यार्डाक टोटल 11 स्क्रॅप यार्डां तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केल्ली ती ऑलरेडी आमी तांकां रिपोर्ट दिल्लो आसा की तेंचे कडेन NOC ना आनी फायर प्रोटेक्शन मेजर ना. सो तेंच्यांनी इमिजिएटली तेजेर एक्शन घेवन ती स्क्रॅप यार्डां बंद उडयल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर एकनाथ खेडेकार.